भोवमोगाच्या म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, सांत आंतोनीच्या रेलिकेच्या फेस्ताक तयाराय जावन आमी नवें आराम केला आसता आज आमी तिसरो उलो तो जावन आसा कश्टांच्या आणवरांच्या वेळार सांत आंतोनीक उलो मारल्यार आणवरां पयस जातात. वय खंयसर आपय आसा, खंयसर भंय आसा, खंयसर घुस्पट गोंदळ आसा, ह्या वेळार सांत आंतोनीक उलो मारल्यार खंडीत जावन सांत आंतोन सोर विघ्नातावन आमकां निवारता. पोर्चुगलांत एका स्त्रियेच्या जिवितांत घडिल्ले घडीत अशें आसा. एक फावटी ती वस्तू म्हणचे खातीर न्हंय वता. थंयसर न्हंय वता आसतना तिचो नेणतलो पूत तिचो पाटलाव करून येता आनी अशें तो थंयसर न्हंयचे देगेर खेळोंक आराम करता. तक्षणच त्या न्हंयत उदक भरोन येता, उदकाचो लोट चड जाता आनी त्या उदकाच्या लोटान हो भुरगो पडटा आनी उदकांत वाळोन वचूंक आराम जाता. तक्षणच ती स्त्री सांत आंतोनीक उलो मारता. ती म्हणटा, ए सांत आंतोन, अजाप कर सांत आंतोन, म्हज्या भुरग्याक बचाव कर. भोव विश्वासान ती सांत आंतोनीक उलो मारता आसतना थंयसर एक रुखाड त्या उदकांत वाळोवंक लागले आनी ते रुखाड वचोन त्या नेणतल्या भुरग्या जरशीं रावले आनी त्या भुरग्यान घट्ट त्या रुखाडाक धरले आनी तक्षणच न्हंय देगेर आसले फागी वचोन त्या भुरग्याक बचाव करून हाडून आयले. वय तक्षणच ती स्त्री एका सांत आंतोनीच्या पुण्यक्षेत्राक वता. थंयसर वचोन ती एक वात पेटोवन सांत आंतोनीक मान करता. आज तो सांत आंतोन म्हाका आनी तुमकां सोमेज तांकां आपयता. आमच्या इजनेन कश्ट, आणवरां, पिडाशिडां आनी अशे नाना तरांची समस्या येता आसतना त्या सांत आंतोनीक आमी उलो मारया. केन्ना आमी त्या सांत आंतोनीक उलो मारता तक्षण आमच्या रक्षणेक तो येता. ताची महत् कार्यां आमच्या जिवितांत आमकां अनुभव करूंक साथ जाता. ताची बेसांवां जोडून घेवचे खातीर ह्या नवण्याच्या दिसांनी आमी हर एक दीस प्रयत्न करया. आमेन. भागीची भेट तुझ्या